तबलिगी निजामुद्दीन मरकाजाच्या लोकांनी कोरोनाचे कांय राज्यांनी संकट खर केल्ल्यान प्रधानमंत्री मोदीन राज्याच्या मुख्यमंत्र्यांबरोबर परत ताकतिकेची व्हिडिओ कॉन्फरन्स केली। तबलीग जमातीक लागून कोरोना पॉझिटिव्हाचो आंकडो 2 दिसांत अकस्मात वाडला। बसकेक गोंयचो मुख्यमंत्री आनी आरोग्य मंत्री आशिल्ले। प्रधानमंत्र्यान राज्याक सोशल डिस्टन्सिंग आनी कॉन्टॅक्ट ट्रेसिंग आनी टेस्टिंग खर करूंक सांगलां। राष्ट्रीय लॉकडावन काडलो तरी वेव्हार नित्या सारखे चलचे ना। ही निर्बंधित वेवस्था कशी चलची ताचेर प्रधानमंत्र्यांनी राज्याच्या मुख्यमंत्र्यां कडच्यान सुचोवण्यो मागल्यात। आज पंतप्रधानांचो व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग हे सगळ्या मुख्यमंत्र्यांच्या बरोबर व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग जाले आनी एक 10 मुख्यमंत्र्यांक डायरेक्ट उलोवपाची पंतप्रधाना कडेन संद आशिल्ली। आमकां नाशिल्ली कारण आमचो नंबर आमचो केसीस खूब कमी आसा आनी आमच्या त्या पर्संटेजीन वाडना। पण व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाच्या माध्यमांतल्यान पंतप्रधानान काही गोष्टी एडवायज केल्यो आनी राज्याच्या दृश्टीन ज्यो खूब म्हत्वाच्यो आसा। आमकां सर्वेलन्स इन द विलेज लेवल हे करप अत्यंत खूब गरजेचें आसा। तेन्ना आमी सर्वेलन्स जे आसा हे हांवें ऑलरेडी हेल्थ सेक्रेटरीक सांगलां की एखादो फॉर्मेट डिसायड करून गांवांनी घरांनी म्हणजे कोणाक फ्लू आसा काय कितें, कोणाक थंडी आसा काय कितें, हेच्या फुडें सर्वे केलो वयतलो। कारण फुडले म्हयनोभर जो आसा हो ह्या दृश्टीन आमकां खूब म्हत्वाचो आसा। ती होय सर्वे जातलो म्हणजे अजून कम्युनिटीन अशा पद्दतीच्यो केसीस आसा काय कितें हे करपा खातीर आमचे वेगवेगळे हेल्थ वर्कर आसतलो, बाकीचे सगळे स्टाफ आसतले, सुपरवायझरी स्टाफ आसतले, हे सगळे जाण ताच्या खातीर काम करतले। माननीय पंतप्रधानाच्या म्हणणे डेडिकेटेड कोवीड हॉस्पिटल आसपाक जाय, डेडिकेटेड पॅथो लॅब आसपाक जाय। योगायोगान आमी राज्यांत कोवीड हॉस्पिटल आनी पॅथो लॅब ही सुरू केली। तिसरी गजाल आमी ह्युमन रिसोर्स अपग्रेडेशन करपा खातीर म्हणजे आमचे पॅरामेडिकल स्टाफ, मेडिकल स्टाफ, आयुष डॉक्टर्स हांकां अपग्रेडेड नॉलेज अपग्रेडेशन करपा खातीर कोविडच्या बाबतींत तांकां नॉलेज दिवप आनी आमकां फुडलें युद्ध कशें लडप हेच्या खातीर तांकां इन्फॉर्मेशन नॉलेज हाच्या खातीर रिसोर्स अपग्रेडेशन जें आसा ह्युमन रिसोर्स हे ऑलरेडी आमी थोड्या दिसां भितर सुरू करतले। म्हणजे तांकां व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाच्या माध्यमांतल्यान आसतलें, डायरेक्ट आसतलें, हे सगळें आमी ऑलरेडी सुरू करपाचें आसा। आमी क्लस्टर कंटेनमेंट म्हणजे ज्या एखाद्या विलेजीत ज्या एखाद्या गांवांत हाज्या फुडें आतां टार्गेट जो आसा म्हणजे 14 तारखेक अजून डिसायड जावंक ना लॉकडावन सोंपतलो काय कितें तो, आनी एकदां व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग सगळ्या मुख्यमंत्र्यांच्या बरोबर जातली। आमकां सजेशनूय मागयल्या प्रत्येक राज्यांतल्यान लॉकडावन जाल्यार फुडें स्थिती कशी आसची आनी कशा पद्दतीन फुडें वयचें। आमी आमच्या कडल्यान वेगवेगळ्या पद्दतीन कळयतले की आमकां बॉर्डर्स ह्यो अजुनूय आमच्यो राज्याच्यो सिमा ज्यो आसा ह्यो सील करप म्हाका दिसता आनीकूय गरजेच्यो आसा। त्या दृश्टीन आमी आमची सजेशन्स जी आसा ती माननीय पंतप्रधानांक धाडून दितले। पण पर्टिक्युलरली एखाद्या विलेजीन जर 8, 10, 5, 6 केसीस मेळटा आसत जाल्यार त्या विलेजीच्यो सिमा ज्यो आसा ह्यो थंयसर आमी तांकां रेस्ट्रिक्ट करप हे गरजेचें आसा। त्या खातीर कंप्लिटली क्लस्टर कंटेनमेंट करप हे गरजेचें अशें म्हटलेलें आसा। दुसरी गजाल खूब म्हत्वाची म्हणजे धर्मगुरू जे आसा, हिंदू आसतलो, मुस्लीम आसतलो, क्रिश्चन आसतलो, हेंच्यांनी सगळ्या लोकांक आपल्या व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाच्या नुसार माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक जागे करप, कोरोना व्हायरसाच्या बद्दल सांगप, सगळ्यांनी एकत्र येवं नाकात, एकत्र येवन प्रार्थना करूं नाकात हें सांगप। कारण एकदां थोडे सरकाराचें आयकना, तांकां तांच्या धर्माच्याच गुरूंनी सांगचें पडटा, तेजी गरज आसा। आनी म्हाका दिसता त्या खातीर म्हाजी रिक्वेस्ट आसा मुख्यमंत्री म्हणून प्रत्येक धर्माच्या गुरून हें सुरू करचें। ते जे सांप्रदायीक आसतले, जे आर्च बिशप आसतले, परत मौलाना आसतले, आमच्यो सांप्रदायीक हांगासर ब्रह्मेशानंद स्वामी आसतले, अशें सगळ्यांनी प्रत्येकान जर सुरू करीत जाल्यार म्हाका दिसता ही मॅसेज सगळ्या जाती धर्मा पर्यंत जे आसा पळय न्हू ही पावपाची गरज आसा। कारण शेवटी इररिस्पेक्टीव कोरोना व्हायरस हो खंयच्या जातीक आनी धर्माक ना तर सगळ्यांक जावं शकता। काही जण रॉंग मॅसेज जी आसा ही पसरयता, तेच्या पासून सावध रावप काही लोकांनी गरजेचें आसा। त्या खातीर ही मॅसेज तेंच्यांनी व्हिडिओ मॅसेजींतल्यान सगळ्यांक दिवप हें केलें जाल्यार आमकां खूब हेल्प जातलो। व्हिजा निर्बंध आनी जमावबंदी आसतना दिल्ली निजामुद्दीन मरकाजाक जमिल्ले तबलीग जमात मुस्लिमाच्या अंधाधुंदीत केंद्र आनी राज्य सरकारां मुखार नवें संकट। हे लोक मरकाज अधिवेशन करून देशभर पातळ्यात आनी तांकां लागून कोरोना पॉझिटिव्ह दुयेंतीचो आंकडो देशभर एकाच दिसाक 300 वाढून 1800 तेंकलो। गोंयांत 9 जमातवाले सापडल्यात, ते सध्या कोरोना पॉझिटिव्ह नात।
मात तांचो संपर्क सोदूंक पोलीस आतां तांणी प्रवास केल्ल्यो ट्रेनी आनी फ्लायटींतल्या प्रवाशांक सोदतात. मरकाज आयोजकांचेर राज्यांनी केशी घालूंक सुरवात जाल्यो. केंद्रीय घर सचिवान राज्याच्या DGPक निर्देश दिले. दिल्ली निजामुद्दीनात तबलिगी समाजाचे मरकजाक गेल्ले गोंयांत 46 जण क्वॉरंटायन म्हूण मुख्यमंत्री सांगता. इनडायरेक्टली बिचोले, ओल्ड गोवा आनी फातोर्डा हांचो थोडोसो खंय तरी निजामुद्दीना कडेन लिंक लागता असो दिसता. भितरली एक बरी गजाल आसा की ह्या सगळ्यांची गोंयांत येयल्ली ट्रॅव्हल हिस्ट्री ही 15 तारखेच्या पयलीं आसा. इतकेंच आसा. ऑल टुगेदर हे 46 आसात. ह्या 46 जाणांक ऑलरेडी आमी आमचे पुलीस PI आनी मेडिकल ऑफिसर हांच्या दोगांच्या हितूंतल्यान क्वॉरंटायन ऑलरेडी तांकां केल्या. आमचे सगळे PI अजुनूय उरलेल्यो खंयच्यो मशिदी आसात जाल्यार म्हाका दिसता तेंच्यांनीय बी आमच्या मुस्लीम भावांनी सहकार्य करपाची गरज आसा. कारण हो प्रश्न देशाचो आसा, हो प्रश्न गोंयचो आसा, खंयच्या जातीचो धर्माचो ना. त्या खातीर अशे लोक जर कोण आयले आसत जे आपल्या मशिदींनी रावता आसत जाल्यार तेंच्यांनी स्वताहून फुडें येवन सांगचें. कारण शेवटी आमी आमची फॅमिली आनी गोंयाक त्रास करतले जाल्यार मशिदींनी रावपी. कारण आमी पळयलें की 9 जाण मशिदीन फाटले गेले 10-12 दीस रावताले बट कोणीच सांगूंक ना. आमी जेन्ना इन्क्वायरी केली तेन्ना कळ्ळें. हे पुलिसांनी इन्क्वायरी करूंक वचच्या पेक्षा म्हाज्या सगळ्या मुस्लीम भावांक आव्हान करता हांव की तांच्यांनीय बी मोठ्या प्रमाणात फुडें येवन हे जर अशें कोण येवन रावल्या मोहलाना आसतले, बाकीचे कोण येवन रावले आसतले जाल्यार तेंच्यांनी सांगचें, तेंच्यांनी कळोवचें सरकाराक, PIक कळोवचें. आनी जाल्यार हे म्हणजे त्या परिसरांत रावपी सगळ्या लोकांकूच त्रास करतले. ते आतां पर्यंत 46 जाण मेळ्ळे. अजुनूय कोण सांगून जर मेळूंक शकता आसत तांकां क्वॉरंटायन करतले. हेंचे रिपोर्ट्स फाल्यां घेतले वयतले. फाल्यां आनी परवा अशें म्हणून 2 दिसांनी आमकां हेंचे रिपोर्ट्स जे आसा हे करचे पडटले. त्या खातीर हांव सगळ्या लोकांक त्या बाबतींत परत एकदां सांगता की तेंच्यांनी अशा पद्दतीचे कोणी आसत जाल्यार कळप गरजेचें आसा. आमी सगळे जाण म्हणजे मागोया की त्यो 46 केसीस त्यो जर नेगेटीव आयल्यो जाल्यार वी आर इन सेफ झोन. कारण आतां परत हांव काल पर्यंत म्हणटालो की आमी सेफ झोनान 100% आसा. बट शेवटी तो निजामुद्दीन कडेन तेकलेले लोक जेन्ना हांगासर मेळ्ळे तेन्ना थोडेशे परत एकदां आमी डेंजरान गेले. कोणा खातीर गेले तें तुमकांय सगळ्यांक कळ्ळें आनी तें कळप गरजेचें आसा. गोंयच्या लोकांकूय कळपाक जाय की आमी परत एकदां जर अनसेफ झोनान वयता आसत जाल्यार हे 46 लोक त्या खातीर कोण खंयच्यान येता, केन्ना येता हेजेर आजूबाजूच्या लोकांनी नदर दवरप गरजेचें आसा. हाज्या फुडें तरी दिसता म्हाका दिसता सगळ्या लोकांनी सावधगिरी बाळगची पडटली. आयजूय बी तुमकां जर गोंया भायल्या कोण येयल्लो दिसता आसत जाल्यार तुमी पर्सनली PIक फोन करात, हेल्थ ऑफिसराक फोन करात, आमच्या 104 फोन करात आनी सांगात तांकां क्वॉरंटायन जावनी गव्हर्मेंट क्वॉरंटायन सेंटरांनी घालूनी. हे एक्चुअली PIक लेटर दिल्लो 31 की दे हॅड ट्रॅव्हल्ड फ्रॉम गुजरातच्यान केरला गेले आनी केरलाच्यान गोंया पावले ते 20 तारखेक. ड्यू टू लॉकडावन तांकां फुडें वचपाक मेळूना आनी ते हांगा रावले, एकूच कडेन रावले, खंय वचूना ते. आनी तेजे मागीर आमी तांकां जेन्ना आमकां हें जालें की ते हांगा आसा म्हणून तेन्ना ते लेटर दिलें तेंचे कमिटीच्यान हें आयलें तेन्ना आमी लेटर दिलें PIक लेटर दिलें. प्लस ही कॉपी तुमकां दिता, ही हेका दिलें कलेक्टराक मेल केलो. कलेक्टरान हितून बरयल्लें आसा की इन व्यू ऑफ नॅशनल लॉकडावन यू आर एडवायज टू स्टे वेर यू आर. इतलें सांगतकीर आमी हांगा रावले. नेक्स्ट डे 1 तारखेक हेल्थ डिपार्टमेंट येवन तांकां सगळें व्हेरीफाय केलें, ब्लड सॅम्पल्स घेवन गेले. हांव फोंड्याचे रेजिडंट्सांक हेंचे कडेन मागता की दे आर नॉट पॉझिटिव्ह एंड दे हॅव बीन क्वॉरंटायन बाय द गव्हर्मेंट एंड दे हॅव बीन टोल्ड टू स्टे टील 4th म्हणून. कित्याक तांकां 20 तारखे आयले म्हणल्यार ते 14 दीस जाता. सो तांकां पॉझिटिव्ह कांय मेळूना. सो बेश्टे हें करून नाका. फोंड्यान सगळें हें आसा. आमी मॅक्सिमम आमच्या सायडीन कितें आसा तें आमी करतले. काल दनपाराच्यान सांजचे पर्यंत पुलीस CID आनी सिव्हील पुलीस ते फॉलोअप करता आसा. हांव तांकां मॅक्झिमम कोऑपरेशन दिलां तांकां. आनी सांजचे 9 सुमार गाडी आयली की तांकां आमी हांगा व्हरता म्हणून मायेन एकांक. मायेन थंय हेल्थाचें कितें आसा गाडी मडगांवच्यान येतली म्हणून पेपर सुद्दां बरयल्लें आसा की गाडी मडगांवच्यान आयली आनी तांकां व्हेला म्हणून. तांकां थंय व्हेलें आनी एक्चुली क्वॉरंटायन जेन्ना केलां हांव मिडियाक उलोवपाक सोदतां. क्वॉरंटायन तांकां केलें म्हणजे हांगाच रावून सांगलां. परत तांकां दुसरी गाडी हाडून पुलिसाचे फोर्सान तांकां घालून गाडयेन व्हेले
असली गाडी ती तेंच्यांनी म्हाका फोन केलो एक 20 किलोमीटर वता की ते गाडयेन काय व्हेंटिलेशन ना काय ना फूल पॅक गाडी आसा 108 एकाच गाडयेन घालून 9 जणांक व्हेला सामकें ते सफोकेशन जालें 20 किलोमीटर वता की तेंच्यांनी म्हाका फोन केलो की आमकां इतलें सफोकेशन जालें इतले गरमेन आमी भायर जेवन रावला म्हणून सो मागीर तांकां फोन केला हांवें ते अजून पर्यंत तेंचे फॉलोअप जाला ते मनशां ते व्हेला तेंच्यांनी कोण दोतोर ना काय ना तांकां एक रुमान घातिल्ले आहा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंयांतल्यान पुण्यात धाडिल्लीं कोरोना दुबाविताचीं 48 सॅम्पलां नॅगेटिव्ह आयल्यांत. ह्या टेस्टीचे रिझल्टाचेर गोंयचे फुडले निर्णय अवलंबून आसतले अशें मुख्यमंत्र्यान काल सांगिल्लें. गोंयांतल्या व्हायरोलॉजी लॅबांत काल 14 टेस्टी जाल्यो. तातूंतले 5 रिझल्ट आयल्यात, 5य नॅगेटिव्ह. उरिल्ले रिझल्ट आज सांजे मेरेन येतले. ते शिवाय 5 पॉझिटिव्ह कोरोना दुयेंतींतले 2 जाण उपचारा उपरांत नॅगेटिव्ह जाल्यात. फुडले 24 वरांत तांची परत चांचणी करून ते नॅगेटिव्ह आसल्यार तांकां वेगळे क्वॉरंटायन करतले. गोंयच्या भलायकी खात्याची कोरोना उपाय येवजण प्रभावी चल्ल्या अशें आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे प्रुडंटा कडेन उलयलो. Today, we retested the 5 patients which were at the COVID hospital. And कितें आसता तेका एक वेगळो तरेचो प्रोटोकॉल आसता. त्या प्रोटोकॉलच्या माध्यमांतल्यान आमकां तांकां आयज जर टेस्ट केले तर परत एकदा 24 वरां उपरांत तांकां परत टेस्ट करचे पडटा. म्हणजे आयजचे ते 2 पेशंटांचे टेस्ट नेगेटिव्ह आयिल्ले आसा आनी फाल्यां परत एकदा सकाळी वील रन द टेस्ट एंड इफ इट कम्स नेगेटिव्ह देन वॉट वी नीड टू डू इज डिस्चार्ज देम फ्रॉम दॅट फॅसिलिटी and we need to quarantine them for 28 days under medical supervision. So this is what is today's status. We are hoping that tomorrow's tests also come negative for us to actually call it negative so that we can discharge them. What I feel till now, our Dr. Edwin and the whole team, Dr. Anar and Dr. Edwin, jenche under the team COVID hospital asa, te bare kaam karta. Amche dean bare kaam karta and we have got a very proactive secretary health and our director health services day and night. एक सांगता तुमच्या माध्यमांतल्यान की आमची पूर्ण टीम एक बऱ्यापैकी काम करपाचो त्यांचो प्रयत्न अंडर द गायडन्स ऑफ आवर चीफ मिनिस्टर अँड वॉट वी आर डुईंग इज वी आर सीइंग दॅट आय फील वॉट इट एनकरेजेस यू इज दॅट द लाईन ऑफ ट्रीटमेंट अँड गाईडलाईन्स आर ॲब्सोल्युटली एनकरेजिंग दॅट वी आर फॉलोईंग अँड एज अ रिझल्ट ऑफ विच वी आर ऑन द राईट ट्रॅक. आयज आमी दिल्लीचे प्रकरण पळयता निजामुद्दीन प्रकरण कितें जालां तें सगळ्यांक खबर आसा की कितें कशी कितें घटना घडल्या आनी अचानक देशान कसो रायज कोरोना व्हायरस जालो हे कर्व जर तुम्ही पळयल्यार म्हाका दिसता की आमी सगळ्यांनी सावध रावपाची गरज आसा. आमकां सगळ्यांक एक युनायटेड कंट्री आनी एक युनायटेड टीम म्हणून काम करपाची आमचो प्रयत्न आसूं. गोंयान बी मुख्यमंत्रीचे लिडरशीप सकयल आमी सगळे लोक एकत्र येवन काम करता. तशेंच देशान प्रत्येक मुख्यमंत्री प्रधानमंत्रीचे गायडन्स सकयल काम करपाचो सगळ्यांचो प्रयत्न. हांगा खंयचेच समाजाचेर मतभेद न करता कसलेच वेगळ्या तरेची भावना न दवरता आमी सगळे सेक्युलर मायंडेड लोक. त्याच बरोबर आमी आमचो प्रयत्न आसूंक जाय की थंयचे ते 9 लोक आयले ते कोणाचे संपर्कान गोंयान आयले हे लोकांनी सांगपाची गरज आसा इन द बिकॉज दिस इज नथिंग बट इट इज डिलिंग विथ द सेफ्टी अँड हेल्थ ऑफ एवरी सिटीजन ऑफ गोवा. हांव विनंती करता तुमच्या प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान की कोणी तांकां मेळ्ळ्या हे सगळे माहिती तुम्ही मातशे ऑथॉरिटी कडेन पावपाचो प्रयत्न तुम्ही करपाकूच जाय. वी हॅव टू कीप गोवा सेफ अँड वी वॉन्ट टू कीप गोवा सेफ. तबलिगी निजामुद्दीन मरकाजाच्या लोकांनी कोरोनाचें कांय राज्यांनी संकट खर केल्ल्यान प्रधानमंत्री मोदीन राज्याच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर परत ताकतिकेची व्हिडिओ कॉन्फरन्स केली. तबलीग जमातीक लागून कोरोना पॉझिटिव्हाचो आंकडो 2 दिसांत अकस्मात वाडला. बसकेक गोंयचो मुख्यमंत्री आनी आरोग्य मंत्री आशिल्ले. प्रधानमंत्र्यान राज्यांक सोशल डिस्टन्सिंग आनी कॉन्टॅक्ट ट्रेसिंग आनी टेस्टिंग खर करूंक सांगलां. राष्ट्रीय लॉकडावन काडलो तरी वेव्हार नित्या सारखे चलचे ना. ही निर्बंधीत व्यवस्था कशी चलची ताचेर प्रधानमंत्र्यांनी राज्याच्या मुख्यमंत्र्यांकडच्यान सुचोवण्यो मागल्यात. हमारी आस्था, हमारी परंपरा, हमारे विश्वास, हमारी विचारधारा, इन सभी पर हमला बोला है. इसलिए हमें अपनी आस्था, हमारे पंथ, हमारी विचारधारा को बचाने के लिए सबसे पहले कोरोना वायरस को परास्त करना पड़ेगा. आज आवश्यकता है कि सभी मत, पंथ, विचारधारा के लोग एकजुट होकर कोरोना महामारी को पराजित करें. मेरा आग्रह है कि राज्य स्तर पर आप समाज के गणमान्य व्यक्तियों, सभी संप्रदायों के धर्मगुरुओं, उनकी मीटिंग बुलाकर
उनसे आग्रह करें कि वो अपने अपने अनुयायियों को, अपने मतपथ के लोगों को, अपनी विचारधारा के लोगों को इस लड़ाई में भागीदार बनने के लिए, सहयोग करने के लिए समझाएं, उसका नेतृत्व करें। भारतीय रिझर्व्ह बँकेन राज्य आणि केंद्र सरकारांची वेज अँड मीन्स ओव्हरड्राफ्टांची मर्यादा 30% वाढयल्या। 1 एप्रिल ते 30 सप्टेंबर या 6 महिन्या खातीर ही मर्यादा वाडोवन दिल्या। कोरोना लॉकडाऊनात अर्थव्यवस्था थंड जाल्ल्यान सरकारांक स्टाफाक पगार घालूंक अडचण येवची न्ही म्हूण ही मर्यादा वाडयल्या। सरकार पगार आणि अत्यावश्यक खर्चा खातीर रिझर्व्ह बँकेकडच्यान हे ओव्हरड्राफ्ट घेता। फाटल्या अर्थीक वर्साच्या आंकड्या प्रमाण गोंय सरकारान सादारण 80% पगार वेज अँड मीन्स ओव्हरड्राफ्टांनी घाला। कोरोना व्हायरस आणि लॉकडाऊनाक लागून थंड जाल्ले अर्थीक वेवस्थेक उर्बा दिवंक आरबीआयन सगळ्या राज्यांक आणि केंद्र शासित प्रदेशांक दिवपी वेज अँड मीन्स ओव्हरड्राफ्टाची मर्यादा 30% वाडयला। 1 एप्रिल ते 30 सप्टेंबर या 6 महिन्या खातीर ही मर्यादा वाडयला। मजगतीं गोंय सरकारान अर्थीक वर्साचे पयलेच दिसा 100 कोटींचे रीण घेतला। हे विशींची नोटीस पेपरांनी दिला। बँक वाल्यांची फायनान्स सेक्रेटरी बरोबर मिटींग जाली। पगार, पेन्शन आनी स्किमीचे पयशे घालतकीच बँकेन कितें परिस्थिती येतली ताचेर चर्चा जाली। बँकेच्या एटीएमांनी पयशे आसा, कोणे भिवपाचें ना म्हूण बसकेंत सांगलें। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। वखदां, वैजकी सामग्री आनी संबंधित सामान उत्पादन करपी फार्मास्युटिकल कंपन्यांच्या स्टाफान कामार वचचे म्हूण अन्न वखदां प्रशासन खातें FDAन उलो मारला। सध्याच्या कोरोना महामारीचे परिस्थितीत वखदां आनी वैजकी सामग्री लोकां मेरेन पावप खूब गरजेचें। ह्या स्टाफान कामार येवचें आनी फार्मा कंपन्यांच्या मॅनेजमेंटांनी तांचे खातीर सुरक्षीत वातावरण तयार करचें अशें FDAन मागलां। लॉकडाऊनाच्या 8-10 दिसां उपरांत भुसारी सुपरमार्केट चेनीची वितरण वेवस्था ल्हव जाग्यार पडटा। मात हॉर्टिकल्चराचे चेनींत अजून फळभाज्यांचो उणाव, भाज्यांक उजो पेटला। फुडले 6 ते 7 दिसांचो भुसारी स्टॉक सध्या बागायतदार बाजारा कडेन आसा। लोकांनी विचार करून खरेदी करत जाल्यार कसलीच शॉर्टेज जावची ना, मात पॅनिक बाजार केल्यार स्टॉक केन्ना सोंपत ताचो नेम ना। बागायतदाराचो चेअरमॅन नरेंद्र सावयकार प्रुडंटा कडेन उलयलो। मतदारसंघांनी वॉर्ड पावड्यार आमदार, नगरसेवक आनी पंचांनी वितरण वेवस्था आपल्या हातांत घेतल्या। न्यू स्टॉक येवपाक स्टार्ट जाला आनी आयज सुद्दां आमची एक गाडी भरपा लागला। थंय ट्रक पयलीं ना म्हणटाले आनी एकटो आतां भरपा रेडी जाला, येतलो आमकां माल। सर आतां तुमकां कितें आसा त्या स्टॉक? आतां आमचे कडेन साखर आयल्या आयज आनी तांदूळ एक गाडी आयल्या। आमचे कॉन्स्टिट्युएंसी तशें गोंया आख्खे इंडियेक लोकां जायते त्रास जाले जेवणा लागून। त्रास म्हणजे हे त्रास आमी काडूंक जाय आमकां लागून। आम तर मुखार बरें उरतलें, आमगे हेल्थ बरें उरतलें। आमकां जेवणा लागून प्रॉब्लेम जायतो जालो, पूण आमी जायते भाशेन लोकां सर्वीस दिल्या। सगळी कॉन्स्टिट्युएंसी, सगळे मेंबर्स तांकां वॉलंटियर्स मुखाडे आनी ते आपआपल्या कॉन्स्टिट्युएंट आपआपल्या वॉर्डां जात ते भाशेन सर्वीस दिताय घरांनी वचून। जावं तेंगेलें जेवणाचें कितें आहा तें मेळटा तें आमी हाडला। सगळे होलसेलांतूय सगळें मेळना, थोडें थोडें कितें मेळना। आमी डेली वचून 5 वरांचेर देखून सकाळीं वचून आमी होलसेलां वचून कितें मेळटा तें हाडलां आनी आमगे आख्खे कॉन्स्टिट्युएंसी सगळे विलेज वायज आमी डिस्ट्रिब्यूट केलां। आनी हे डिस्ट्रिब्यूट करून आमगेले मेंबर्स, सरपंच सगळे मेंबर्स आपआपल्या वॉर्डां जात ते भाशेन पावयताय। Without the support of our MLA Wilfred Desa Babashan, it was not possible. And also we have individually also tried to bring staff
on our own also to give the requirements of the locals and as well as the migrants. So people are satisfied. Everyone is satisfied. Even the migrants, I as a Panch in my ward, I have maximum migrants. I try to give with the police forms. Most of the people migrants. We've been facing a lot of difficulties these days, but Babashan somehow he managed to get full loads of vegetables, some rice, some groceries, and a lot of things, which especially the oil also, and which is a bit easier and convenient for the people. And he's been doing this at a very low price, which is like cost price, you could say. कशें जालें की जेन्नाच्यान लॉकडावन जाहीर जालो तेजे उपरांत खरें म्हणजे आमची जी चेन आसा आमचे 15 रिटेल आउटलेट सगळ्या गोंयभरा भितर आसात आनीक आमचे जे आउटलेट्स जे आसात त्यांची आमची सुरवात जी आसा ती जाल्ली पूण तेजे उपरांत मदीं कांय कारणाक लागून सरकारानूय सांगलें की टोटल लॉकडावन गोंयान करचो आनी ताका लागून आमकां तें बंद दवरचें पडलें आनीक मदीं मागीर परत सांगलें की सुरू करचें म्हणून तेन्ना आमी 27 तारखेर जेन्ना चालू केलें तेन्ना आमचो अनुभव असो आयलो की लोकांनी खूब गर्दी आमच्या आउटलेटाच्या भायर केली अशें विचार केलो की आतां हें करचे परस आमी पॅकिंग मोडान कोणी अशें ग्रुपान जर सपोज हें घेता आसत आमचे कडल्यान माल घेता आसत जाल्यार आमी तेंचे पर्यंत तो पावपाची वेवस्था करता सो फाटले 3-4 दीस जाले आमी अशा पद्दतीची एक सिस्टीम उबी केल्ली आसा आनी तातूंतल्यान ती आमी पावपाचो प्रयत्न करता कॉर्पोरेशन सेक्रेटरी आसतले गव्हर्मेंटान अश्युअर केल्लें आसा की कितें आसा की गोंयचो बरोचसो स्टॉक पल्सीस आसतले बाकीचे तांदूळ आसतले हेचे खातीर आमकां भायल्या स्टेटीचेर आमी डिपेंडंट आसात सो थंयच्या स्टेटी कडल्यान आमकां तो माल येवचो पडटा आयच्या घडयेक आमकां अश्युअर केल्लें आसा की थंयच्यान जो माल येवपा खातीर जी आमची रिक्वायरमेंट आसा बेसिकली तेजे खातीर जे कॉर्पोरेशन सरकारा कडल्यान जाय जावं थंयच्या स्टेटी कडेन उलोवप थंयच्या कलेक्टरा कडेन उलोवप हेच्या संबंधान आमकां टोटली पूर्णपणे कॉर्पोरेशन दिवपाचें ते कॉर्पोरेशन सेक्रेटरीन आमकां सांगिल्लें आसा आतां आमचो जर विचार करीत जाल्यार आमचे कडेन आतां जो स्टॉक आसा तो फुडले 7 दिसां पुरतो निश्चितपणान आमचे कडेन आतां आसा की जो आमी आतां पावोवपाक शकता व्यवस्थितपणान पॅनिक बाईंग जर जावना जाल्यार पॅनिक बाईंग जाल्यार लोक कितलो व्हरतले हाचो अंदाज एकदम तेच सो तेका लागून तो जर एक व्यवस्थितपणान जर लोकांनी आसा तो पद्दतीन जो आमचो अनुभव आसा तशा पद्दतीन जर लोकांनी व्हरत जाल्यार डेफिनेटली एक 8-10 दिसां पर्यंत आमचो निश्चितपणान आसा कोरोना लॉकडावन कर्फ्यूचो गरीब आनी कामगार समाजाक त्रास जावंक लागिल्ल्यान संवसारीक भलायकी संघटना WHOन हुस्को उक्तायला मात हे विशीं भारतांत मोदी सरकारान समाजीक स्किमी वरवीं ह्या समाज घटकाक आधार करूंक उखलिल्ल्या पावलांशी WHOन तुस्त केल्या मोदी सरकारान उखल्ल्यांत तशी पावलां उखलप कितल्याशाच मोठ्या राष्ट्रांक जमिल्ली ना आनी इतलें आसूनय भारतान कोरोनाचो सामुहीक पावड्यार प्रभाव मर्यादीत राखला म्हूण WHOन निरीक्षण नोंद केलां I have called on governments to put in place social welfare measures to ensure vulnerable people have food and other life essentials during this crisis. In India, for example, Prime Minister Modi has announced a $24 billion package including free food rations for 800 million disadvantaged people, cash transfers to 204 million poor women and free cooking of gas for 80 million households for the next 3 months. Many developing countries will struggle to implement social welfare programs of this nature. For those countries, debt relief is essential to enable them to take care of their people and avoid economic collapse. आता रेस्टॉरंटांक टेक अवे सर्विसीक सरकाराचो बावटो रेस्टॉरंटांनी सर्व करूंक बंदी मात स्विगी झोमॅटो वा रेस्टॉरंटाच्या डिलिव्हरी स्टाफा वरवीं पास घेवन रेस्टॉरंट तांच्या गिरायकांक ही सर्वीस सुरू करूंक शकतात ते खातीर FDA कडच्यान पास घेवचो पडटलो ज्या रेस्टॉरंटांनी स्विगी झोमॅटो टेक अवे सर्विसीक हे आदी मान्यताय घेतिल्ली आसा तांकां नवो पास काडपाची गरज ना ये कल सुबह से चालू हुआ है रिस्पांस अच्छा है और सब प्रोडक्ट आप डिलीवर करते हैं ऑलमोस्ट ऑल तो कोई दिक्कत नहीं आ रही सब नहीं अभी तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं सप्लाई भी बराबर है डिलीवरी बॉयज सब है डिलीवरी बॉयज सब बराबर है सब तो
बाकी सब बंद होने से ऑर्डर बढ़ा है या कैसा है उसका? नहीं, ऑर्डर जितना था उतना ही है, बड़ा भी नहीं है, कम भी नहीं है, बट अच्छा है, जितना है उतना ही है। सब प्रिकॉशंस वगैरह बाकी यस ऑल द प्रिकॉशंस। क्या क्या रहता है वो जनरली? सैनिटाइज कैसा करते हैं उसको? क्या करते हैं खाना? डिलीवरी बॉयज वाले वो पूरे मास्क वगैरह में रहते हैं और यानी कॉन्टैक्ट नहीं होता है बड़ा। किचन में भी तो ऑल दी मास्क एंड ऑल प्रॉपर, वो तो पहले भी वैसे ही रहता था, लेकिन मास्क एंड कैप्स तो मस्ट। गवर्नमेंट ने हम लोग को ऑथराइज़ किया है कि हम लोग होम डिलीवरी स्विगी जोमेटो को ऑनलाइन हम लोग कर सकते हैं। उसके लिए हम लोग बहुत सारा प्रिकॉशंस लेते हैं। जब भी हमारा वेजिटेबल्स और फ्रूट्स आता है, पहले हम उनको सैनिटाइज़ करते हैं। जो हमारा कटिंग डिपार्टमेंट किचन का है, वो हैंड ग्लोव्स पहन के पूरा सैनिटाइज़र करके फिर कटिंग चॉपिंग पूरा होता है। वेजिटेबल्स को पूरा सैनिटाइज़ किया जाता है। फिर बाद में उसका जब भी प्रिपरेशन होता है, हमारा बहुत लिमिटेड स्टाफ हम लोग ने रख के जो पूरा मास्क लगा के और हाथ में हैंड ग्लोव्स सैनिटाइज पूरा करके वो लोग अपना किचन में और सोशल डिस्टेंस मेंटेन करके वहाँ किचन में काम होता है। बाद में पैकेजिंग डिपार्टमेंट जो आता है, वहाँ पे भी हम लोग ने लिमिटेड स्टाफ रखा है जो मास्क और हैंड ग्लोव्स और हर आधे घंटे में वो लोग अपना हाथ सैनिटाइज से क्लीन करते हैं। पैकिंग होने के बाद हमारा जो काउंटर है, दोनों कैश काउंटर ऑल्सो एंड द पैकेजिंग काउंटर, वो दोनों काउंटर को हम लोग बार बार सैनिटाइज़र से हम लोग साफ़ करते हैं अच्छे से। और जो भी हमारा खाना पूरा पैकेजिंग होने के बाद मैनेजर वो पूरा चेक करते हैं कि खाना ठीक से पैक हुआ है कि नहीं है। और जब भी स्विगी और जोमेटो के राइडर्स आते हैं, उनके हाथ में हैंड ग्लोव्स होना कंपलसरी है। और बाद में उसको हम लोग सैनिटाइज करते हैं और फिर उनको हम लोग फूड पैकेजिंग देते हैं। हम लोग सब आइटम मिल्क प्रोडक्ट्स अभी अवेलेबल नहीं है इतना, और ब्रेड प्रोडक्ट्स। तो राइट नाउ हम लोग साउथ इंडियन में मसाला डोसा, इडली और मेंदू वड़ा, बटाटा वड़ा, शीरा, ये सब आइटम्स है। और नॉर्थ इंडियन में हमारे पास मिक्स वेजिटेबल्स, वेज कढ़ाई, वेज कोल्हापुरी, काजू मसाला और रोटी के साथ हम लोग सर्व कर रहे हैं। हमारे पास डिफरेंट टाइप्स के कॉम्बोज हैं, जैसे पंजाबी मिनी मील, चाइनीज़ मिनी मील, मिनी बिरयानी, वो ज़्यादा करके हमारा सेल हो रहा है। 2 दिन में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है हमको। अगर मिल्क प्रोडक्ट्स और पाव वगैरह ये सब मिलना चालू हुआ तो आई थिंक वी विल डू मोर। म्हापशेंचे फामाद मिलाग्रीस सायबिणीचें फेस्त ह्या वर्सा रद्द केलां। 29 एप्रिलाक फेस्त जावपाचें। कोरोना दुयेंस आनी लॉकडावन कर्फ्यूचे फाटभुंयेर चर्चीन खासा फेस्ताचें परिपत्रक काडलां। लॉकडावनाच्या फाटभुंयेर फेस्त रद्द केलां अशें चर्चीन म्हणलां। तेच बरोबर 5 ते 11 एप्रील होली सप्तक मनोवंकूय कांय बंधनां घाल्यांत म्हूण कळटा। 12 एप्रिलाक इस्टर। कोरोनाच्या लॉकडावनात रामनम जाली। उत्सव मोठे जाले ना तरी रामाच्या देवळांनी पुजारी आनी देवस्थान समितीच्या वांगड्यांनी मेळून मर्यादीत प्रमाणात लोक नासतना राम जल्माचे विधी केले। दनपारां 12च्या मुहूर्तार रामाक पाळण्यांत घालो। विश्व हिंदू परिशदे सारकेल्या हिंदुत्ववादी संघटनांनी लोकां कडल्यान घराघरांनी रामनामाचो जप करून घेतलो। खूब अशी बेजार दिसता, कारण आमचे वर्षान वर्ष राम जन्मोत्सव बरबराट चलताले, खूब लोक जमताले, पण अंदूची परिस्थिती सारकी ना। आपतकाल आयिल्ले आसा सगळ्या जगाक। ही विश्वाक आयिल्लें हे संकश्ट, ही रोगबाधा निवारण जावन सगळ्यांक बरें आयुष्य, आयुर आरोग्य मेळचें हेच देवा कडेन म्हजी मागणी आसा। सर्वे जनाः सुखिनो भवन्तु म्हणटा। हांगा प्रत्येक वर्सा रामनमीक महाप्रसाद आनी इतले हांगा लोक येताले, 2-3 हजार लोक महाप्रसादाक येताले, भक्तिभावान ते येताले। हें दुयेंस एक तयार जालें आनी लोकांचेर संकट आयलें।
आमी कमिटीन डिसिजन अशें घेतलें आमीच्या कमिटी भितरच एक मिटर डिस्टन्स रावन आमच्या भितरच आमी सत्यनारायणाची पुजा आमी बांदता आनी त्या टायमार आमी देवाक सांगणे करून घेतले सगळ्या लोकांचें जें संकट येयलां तें निवारण करचें. वायट दिसता की राम भक्तान पुरे दर्शन घेवंक मेवळें ना तरी सुद्दां पुलिसांनी आमकां सहकार्य केलें एकट्याक सोडून दर्शन घेयात आनी वचात अशें सांगलें. जे कार्यक्रम मोठ्या प्रमाणात जाताले ते कीर्तन 9 दीस कार्यक्रम चलताले भितर कीर्तन आशिल्ले भजन कार्यक्रम आसतालो आनी वेगळे कार्यक्रम आसताले ते आमी ह्या वर्सी कंप्लीट रद्द करून शास्त्रान जे आसा त्या प्रमाणे आमी एक ल्हानसो कार्यक्रम ह्या वर्सा केल्लो आसा. देवाचे कृपेन लोकांक सगळ्याक सूख शांती समृद्धी श्रीरामचरणी दिवची अशी देवा कडेन प्रार्थना करता. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.